लिकर पॉलिसीचे गोंय कनेक्शन. गोंयचे आपाचे फुडारी अमित पालेकार, रामराव वाघ, वेवसायीक दत्तप्रसाद नायक, भंडारी अध्यक्ष अशोक नायकाची दीसभर चौकशी. गोंयच्या आपाचे कांय उमेदवार फुडाऱ्यांक, कांय बाकीच्या फुडाऱ्यांक ईडीचे समन्स येतले, सांगता सुत्रा. वेन्झी म्हणटा आपल्याकूय आसा, लोकशाही फक्त इंडिया आघाडीच वाचोवंक शकता. दिल्लीचो मुख्यमंत्री केजरीवाल आनी 4 दीस ईडीचे कस्टडीन. 1 एप्रिल मेरेन कस्टडी. केजरीवाल म्हणटा वेलेवर म्हायतीचेर अटक, ठोस कांयच ना, आपाक सोपोवपाचो यत्न. सरकारा आड उलयतल्यांचेर शुक्लकाश्ट. इंडिया आघाडीन भंय उक्तायल्लो तो सारको. सरकार बहुजन एसटी समाजाची लिडरशीप करूंक सोदता काबार, सुनील गिरीशाचो आरोप. एंटी नार्कोटिक सेलाची गोंयांत मोठी रेड. हरमला रशियनाक 1,70,00,000 ड्रग्सा सयत धरलो. 8 किल मॅजीक मशरूम म्हूण फामाद सायलोसायबियन 150 बियाणी जप्त. बीजेपीन गोंयचे दोनूय उमेदवार जाहीर केले तरी काँग्रेसीचे आज फाल्यां चालूच. सीईसीची बसका जावन उमेदवारांच्या नावांची चर्चाय जाली. उरल्या घोशणेची फॉर्मालदाद. गोवा बोर्डाचे 10वीची परीक्षा 1 एप्रिल ते 24 एप्रिल मेरेन. 31 सेंटरांनी परीक्षा. 9,757 चले जाल्यार 9,816 चलयो. वट्ट 19,573 जाण दितले परीक्षा. आनी पुराय संवसारा बरोबर गोंयांतूय क्रिस्तांवांनी भक्तिभावान पाळो मॉन्डी थर्सडे, फाल्यां गुड फ्रायडे.